आमचं गान आमका खंय सुनामी जाली जाल्यार आनीक आमकां जागो ना खंयसरूच. आमी आमकां सुनामी जाल्यार आमकां दोंगरार ह्या धांवन येवंक जाय. तेन्ना जाणट्यांनी आमच्या सांगलेले ही सुवात आमची सगळी गोरवांक म्हणून. आनी आतां काली मातेची आमची पयली धाकटी मुर्ती आसली हांगासर काली मातेची, ती आमची कोणी ना नपट केली. आनी 7-8 वर्सांनी आमची घाट मेवळी एक खणी, पूण ती काली माता आमची खंया आनी खंया तेजी आमी हे करूंक ना. पूण आतां आमी काली माता थंयसर आमी हांगासर प्रगट केली काली माता आमची. तेन्ना आमी सगळो गांवचो लोक एक आहा आनी एकवटान रावन आमी हो दोंगर सांबाळटली आनी सांबाळून दवरतली. ती मूर्ती ही जागा आमची देवस्थानाची परंपरा जाली. ही देवाची जागा आमची परंपरा आसली. आमी कृष्णाचो देवूळ आसलो आनी ही परंपरा आमी आयज हांगासर दाखयल्ली आसा. आनी ही आमकां म्हाज्या जिवनान म्हाका 60 वर्सां जाली. हेज्या पयलीं ह्या जाणट्यांनी हांगासर जागा केल्ली आसा, कृष्णाची जागा केल्ली आसा. आनी ही जागा आमी राखोवन दवरलेली, ती राखण आनी ह्या फुडें आमी राखतले. आनी आमी एक इंच ज्या जाग्याक आमी दिवचे ना. आमच्या कशा प्रसंगाक आमकां जाणट्यांनी दवरला हा सांगून की ही जागा ह्या फुडें कोणाकूच दिवपाची ना. आनी आमी ह्या देवाची जागा ह्या फुडें कोणाकूच दिवचे ना हे आमी निश्चय केल्लो आसा. आनी हे आमी राखून दवरलेलो.